नमस्कार. गोवा न्यूज एक्सप्रेस 24 लायव्हान तुमचे स्वागत आसा. आज देशभरात एकूच चर्चा आसा आणि ती म्हणजे महाराष्ट्राच्या निवडणूक निकालाची चर्चा. हो निकाल इतको अनपेक्षित आणि इतको धक्कादायक आसा की देशभरातल्या जनतेक धक्का लागलेलोच आसा, पण महाराष्ट्रातल्या जनतेक खूप मोठो धक्को लागला. कारण महाराष्ट्रातले जनतेन ह्या फावटीक आपणाक जाय ते उमेदवार निवडून हाडपाक लागून वोटिंग केल्लें, पण आज तांकांय प्रश्न पडला की आमी मारलेली मतां, आमी केल्लें वोटिंग नेमकें गेलें खंय काय म्हणून. आणि जेन्ना महाराष्ट्रातले जनतेक हो प्रश्न पडला की आमी केल्लें वोटिंग खंय गेलें म्हणून, तेन्ना नेमकें थंय कितें तरी गडबडीचें वातावरण आसा. थंय खंयचोय प्रकारचो तरी एक गोंधळ आसा, जेणे करून लोकांक आज दिसता की आमी मारलेलें वोटिंग ज्या पद्दतीन जावंक जाय आसलें, जाका वचूंक जाय आसलें, त्या कॅन्डिडेटाक वचूंक ना. हें अशें कित्याक लागून घडटा? इलेक्शन कमिशना संदर्भात आज संशयाचें वातावरण देशभरात कित्याक निर्माण जाता? आज बारकायेन जर पळयलें जाल्यार ह्या गोश्टीचेर खंय तरी दुबाव घेवपा सारकी परिस्थिती खंय तरी दिसून येता. भलेही मागीर इलेक्शन कमिशन तेजेर मौन पाळूं न्ही, किंवा कोर्टानूय त्या संदर्भात एक वेगळ्या प्रकारचे कितें तरी वक्तव्य करूं न्ही, किंवा कोर्टानूय कितें जरी सांगलें तरी सुद्दां आज लोकांक तें पटलेलें ना. कारण लोक म्हणटा वोटिंग करणारे लोक आमकां खबर आसा आमी कोणाक वोटिंग केलां आनी खंय वोटिंग केलां तें. धक्कादायक म्हणजे कांय पुरावे अशे येतात, जो कॅन्डिडेट आसा तेज्या स्वताचे फॅमिलीची मतां सुद्दां ताका पडना. अशें जावंक शकता? अशें घडूं शकना. आनी जर महाराष्ट्रातली स्थिती पळयली जाल्यार एक गजाल आसली, महाराष्ट्रांत प्रचंड प्रमाणात वातावरण दूषित जाल्लें आसलें. सत्तेच्या विरोधात प्रचंड मोठी पोटतिडक लोकां मदीं आसली, पण तरी सुद्दां जेन्ना निकाल लागलो तेन्ना लोकांकूच न्ही तर मिडियाक सुद्दां एक वेगळ्या प्रकारचो धक्को लागलो. आनी ताचें कारण कितें की मिडियाची कांय प्रेडिक्शन्स आसली. मिडियांनी अशा प्रकारचे प्रेडिक्शन खंयसरूच करूंक नासलें. एक ठरावीक मिडिया आसा ज्यांच्यांनी व्यवस्थीत पद्दतीन प्रेडिक्शन केल्लें की महायुती आसा ताका समजा 125 ते 150 पर्यंत सुद्दां सीट मेळूं शकता. त्याच बरोबर काँग्रेस आसा, उद्धव गट आसा, पवार गट आसा, हांकां मेळून हे युतीक मेळून सादारणपणे 100-125 जागा मेळूं शकता. अशा प्रकारचे एक प्रेडिक्शन आसलें. पण हांगासर मिडियाकूय धक्को लागलो. तेंची सगळी प्रेडिक्शनां फोल ठरली आनी फोल ठरता आसतना अशें जालें की जो विरोधातलो गट आसलो, विरोधक आसले, तांकां 50 जागा सुद्दां मेळूं शकल्यो ना. पवारा सारकिल्लो एक लिडर जो अजित पवाराच्या समोर, शरद पवार अजित पवाराच्या समोर इतको फिको पडू शकता काय म्हणून हो प्रश्न महाराष्ट्रातले जनतेक पडला. त्याचबरोबर उद्धव ठाकरे, शिंदे, एकनाथ शिंदेच्या समोर इतको कमी पडू शकता काय म्हणून होय प्रश्न पडला. आज कांय मुद्दे, ठळक मुद्दे असे आसा ज्या मुद्द्याचेर जेन्ना आमी बोट दवरपाक वयता, ज्या मुद्द्यांचेर आमी विचार करपाक गेले जाल्यार थंय एक गोष्ट पटपा सारकी आसा आनी तो मुद्दो समोर ठळकपणान येता. 20 नोव्हेंबराक वोटिंग जालें महाराष्ट्रात. 20 नोव्हेंबराक वोटिंग जाल्याच्या नंतर सांचे 5 पर्यंत साधारणपणे 58.22% इतकें वोटिंग जालां अशें दिसून आयलें थंयसर. ताच्या नंतर ओके आसा, 5 पर्यंत हें वोटिंग आसा तें 28.22% इतकें वोटिंग 5 पर्यंत जालें. आनी हें वोटिंग जर आमी कन्सिडर केलें जाल्यार 5,64,88,024 इतकें हें वोटिंग आसलें. ताच्या नंतर रात्री 11:30 परत एकदा सांगलें गेलें की आतांचो नवो हें जो आसा टक्केवारी आसा ती 65.2%, म्हणजे साधारणपणे 6,30,85,732 मतां. हें जर सगळें पळयलें जाल्यार तफावत कितकी दिसून येता आमकां? 7.83, 7.83% मतदान वाडलें. इतकें मतदान कशें वाडलें हो प्रश्न लोकांक पडलेलो आसा. आनी हो प्रश्न जेन्ना पडटा तेन्ना हें जेन्ना मतदान इतकें वाडटा पळय तेन्ना तें कितकें जाता? साधारणपणे 64 लाख पेक्षा जास्त मतां वाडटा. बरें, हां, 64 लाखापेक्षा जास्त मतां वाडली हें आमी मान्य करूं शकता. पण ताच्या फुडें वचून आनी एक गजाल आसा. जेन्ना कावंटींग जालें तेन्ना जी टॅली आसली तेन्ना तितूनय 9 लाख मतां वाडली. हें अशें कशें जावंक शकता? EVM किंवा इलेक्शन कमिशन आसा
तांची ही पूर्णपणान जबाबदारी तांच्यांनी हाचेर क्लॅरिफिकेशन दिवपाची गरज आसा अशें महाराष्ट्रांतल्या जनतेक दिसता की येदी व्हडली तफावत जावंक शकना अशें प्रत्येकाक दिसता. आनी मागीर हालींच्या हितून अशें एक गोश्ट दिसून येयल्या की इलेक्शनाची 1% डिक्लेअर जाल्याच्या नंतर कांय ठरावीक 2 तासांनी 4 तासांनी 5 तासांनी एक वेगळी टक्केवारी समोर येता आनी ती वाडीव टक्केवारी येता. हें अशें कशें जावं शकता. इलेक्ट्रॉनिक वोटींग मशिनात एकदा बटन दामल्याच्या नंतर टॅली दामल्याच्या नंतर एक आंकडो येता पळय तो फायनल आसूंक जाय. जर तो आंकडो फायनल आसा जाल्यार मागीर बदलता कशें. म्हणजे लोकांक दुबाव आसा तो ह्या कारणाक लागून. बरें, ही सगळीं कारणां जर सारकी ना जाल्यार इलेक्शन कमिशनान लोकांचो दुबाव आसा पळय तो क्लियर करपाक लागून क्लॅरिफिकेशन दिवपाची गरज आसा की ना हें अशें ना, कित्याक लागून अशें जालां हें आमी सांगता म्हणून. हो सगळो जेन्ना विचार करता पळय तेन्ना एक गोश्ट आमकां दिसून येता आनी तिची जाणीव जाता की इलेक्शन कमिशन आनी EVM हे लोकशाहीचे खरे शत्रू आसा काय म्हणून. हो मुद्दो आनी हो हें आसा पळय तो लोकांक पडलेलो आसा की नेमकें आतां ही लोकशाही आनी ही डेमोक्रेसी सांबाळपाची कोणी काय म्हणून. इलेक्शन कमिशन जेन्ना म्हणटा पळय ते इलेक्शन कमिशन लोकशाहीशी खूब पूर्णपणान जोडले गेले आसा. आनी ते कित्याक जोडले गेले आसा तर लोकमत आसा पळय, जे मतदान आसा, लोक मत दिता पळय ते मतदान लोकशाहीचो एक गाभो आसा आनी लोकशाहीचें फावंडेशन आसा. हें लोक आपलें मत ठरयता खंयचे पार्टीक आमी कोण एडमिनिस्ट्रेटर म्हणून आमकां जाय फाल्यां, कोण प्रशासक म्हणून आमकां जाय फाल्यां, हे लोक ठरयतात. आनी जेन्ना हे लोक ठरयता पळय न्ही तेन्ना तेजो संबंध येता तो इलेक्शन कमिशनाशी येता आनी इलेक्शनाशी येता. आज देशभरांत फाटलीं कांय वर्सां एक बोवाळ चालू आसा की EVM आसा पळय ताचेर आमकां विश्वास ना. पण तरी सुद्दां हे इलेक्शन कमिशन मान्य करपाक तयार ना. इलेक्शन कमिशन कितें सांगता EVM सारकें आसा म्हणून. अरे दर फावटी जर घोटाळो जाता जाल्यार EVM सारकें आसा तें कशें. आनी ह्या देशान कॉन्स्टिट्यूशन आसा तें कितें सांगता. ह्या देशांतल्या लोकांक जाय पळय तें जावंक जाय. इलेक्शन कमिशनाक जाय तेंच जातलें अशें जर इलेक्शन कमिशन म्हणटा जाल्यार तें कदाचित चुकीचें ठरूं शकता. कारण ह्या देशांतली लोकशाही आहा पळय ती लोकांशी निगडीत आसा आनी लोकांक लागून ती लोकशाही आसा. आनी फाल्यां एखाद्या मनशान जर मागलें कितें म्हणून की म्हाका EVMाचेर विश्वास ना, म्हाका EVMाचेर वोटींग करपाचें ना, जाल्यार थंय त्या मताचो विचार जावंक जाय. मागीर हो विचार इलेक्शन कमिशन कित्याक करिना. अशा पद्दतीची जर इलेक्शनां जातली जाल्यार तितून लोकशाही घटमूट उरतली किंवा ना हो एक मोठो प्रश्न लोकांच्या समोर आसा. आनी जेन्ना हांव म्हणटा की हांवें मतदान केलां, अमूक एका मतदान केलां किंवा थंयसरलो एक घटक आसा, त्या गांवचो एक घटक आसा आनी तो घटक सांगता कितें म्हणून की आमी हांगासर वोटींग केलां म्हणून, जाल्यार ताका खंय तरी एक मुद्दो आसता आनी ताका खंय तरी एक तसो प्रमाण आसता कितें म्हणून की यस आमी मतदान केलां जाल्यार तें थंय वचूंक जाय म्हणून. आनी शेवटाक मतदान कितकेंय गुप्त आसुनी वाड्यांचेर चर्चा जातात, लोकां मदीं आपसान चर्चा जाता की आमी कोणाक मतदान करूंक जाय तें. जर कोण एखादो मस्ती करता, जाका जास्त आमदाराक मत मारला अशें जर दिसता लोकांक जाल्यार लोक ठरता की हाका मतदान करपाचें ना. आनी त्या टायमार लोक ठरयता की आमी हांगा मतदान करचें ना. आनी जेन्ना ते ठरयता तेन्ना ती गोश्ट तशी जाता. मागीर हांगासर येदी व्हडली तफावत कित्याक एक जाता. आनी दुसरी गोश्ट म्हणजे महाराष्ट्रांत कांय अश्यो गोश्टी दिसून येयल्यो. एक बूथ आसलो, त्या बुथाचेर 1600 वोटींग आसा. 1600 वोटींग आसा, बरें आसा. जाल्यार महायुतीचो उमेदवार थंय निवडून येता आनी महायुतीचो उमेदवार जेन्ना निवडून येता तेन्ना विरोधांतल्या उमेदवाराक कितकी मतां पडली हो प्रश्न आसता. तर थंयसर अशें दिसून येयलें की त्या उमेदवाराक 0 मतां पडली विरोधांतले आनी महायुतीचो उमेदवार आसा पळय तो जिखलो. पूण हांगासर आनी एक थंय मोठी धक्कादायक गजाल दिसून येयली. 1600 वोटींग आसा, भितरली 2100 मतां महायुतीच्या उमेदवाराक पडली. 2100 मतां कशी पडली. एक तर 100% वोटींग जर ताका जाल्लें जाल्यार ते 1600 मतां पडोवंक जाय आसली, 2100 जावची नासली. म्हणजे हांगासर अनेक मुद्दे आसा. पण जर इलेक्शन कमिशन लोकांचें आयकचेंच ना अशें ठरयतलें जाल्यार त्या दिसा लोकांक आनीक पर्याय आसचो ना. इलेक्शन कमिशनान म्हटलें आमी कोणाचें आयकचें ना म्हणून. ताच्या फुडें वचून लोक कोर्टान गेले. कोर्टान गेल्याच्या नंतर न्यायालयानूय सांगलें की हल्ल्याच्या नंतर तुमी हें उलयता म्हणून. येस, हल्ल्याच्या नंतर निकाल लागल्याच्या नंतरूच लोक उलयतलो. निकाल लागच्या पयलीं जर समजा लोक उलयले जाल्यार न्यायालय म्हणपाचें तुमी पयलींच कशें सांगता काय म्हणून.
हे बाकीच्यो सगळ्यो गोष्टी आसात. हे जर आमी सगळें जर पळयलें जाल्यार डेमोक्रेसीन हें कोता येता काय म्हणून, भवितव्य कितें काय म्हणून, आमचे वोटरांचें भवितव्य कितें, आमी मतदान खंयच्या विश्वासाच्या बळाचेर करपाचें, इलेक्शन कमिशनाचेर विश्वास दवरून करपाचें, EVMाचेर विश्वास दवरून करपाचें, हे सगळे मुद्दे महाराष्ट्राच्या इलेक्शनान वयर येयल्या. ह्या सगळ्या मुद्द्यांक उत्तर जाय आनी तें उत्तर कोण दितलो? आन्सरेबल आसा पळय ते इलेक्शन कमिशन आन्सरेबल आसा हांगासर. आनी जेन्ना आमी लोकशाहीचो विचार करता, आज आमी अशेंय म्हणूं शकता भारतीय जनता पार्टी आसूं किंवा महायुतीचे बाकीचे घटक पक्ष आसूं ते लोकशाहीचे मारेकरी न्ही किंवा ते लोकशाहीचे खून करिना. कारण इलेक्शनाचो निकाल जो आहा पळय शेवटाक तो EVMांच्यान भायर सरता. जबाबदारी कोणाची आसा? इलेक्शन कमिशनाची जबाबदारी आसा. म्हणजे हांगासर खरो जर लोकशाहीचो मारेकरी कोण आसा जाल्यार तो इलेक्शन कमिशन असो लोकांनी आरोप जो केला पळय तो चुकीचो ठरू शकना. आज परत एकदा ह्या सगळ्या गोष्टींचेर विचार करपाची पाळी येयल्या. जर महाराष्ट्राचें हें इलेक्शन अशा पद्दतीन जर जाता जाल्यार फाल्यां हरियाणाचो निकाल जो लागलेलो फाटल्या दिसांनी त्या निकालाचेर विचार करपाची पाळी येता. मागीर फाटलीं कांय इलेक्शनां जाल्लीं आसा त्या इलेक्शनाचेर आमी विचार करचो पडटलो की खरोखर फेअर अँड फ्री पद्दतीचें इलेक्शन जालां काय म्हणून. असे अनेक मुद्दे आसात. विरोधकांचे अकाउंट फ्रीज जातात, फक्त विरोधकांचे अकाउंट फ्रीज जाता पळय तेन्नाय तो मुद्दो विचार करपा सारको आसता. ED CBI हे लोक जेन्ना एक्ट करता पळय तेन्ना तो एक मुद्दो लक्षांत घेवपा सारको आसता. फ्री अँड फेअर पद्दतीचें इलेक्शन जावंक जाय जाल्यार ग्रावंड क्लियर आसूंक जाय सगळ्यांक लागून. हांगासर कोणाचो एका विशिश्ट पक्षाचो हे विशय ना. हांगासर विशय आसा तो लोकशाहीचो. खरोखर लोकशाही जिवंत उरतली काय ना हो प्रश्न आज महाराष्ट्रातली जनता विचारता. लोक रस्त्यार आसा पूण कोण कोणाचें आयकून घेवपाक तयार ना. मागीर लोकांक आदार खंयचो? इलेक्शन कमिशन म्हणटा आमी लोकांचें आयकचें ना, आमकां जाय तो आमी निकाल दिलो, विशय सोंपलो. जो निकाल आसा तो आमी दिलो. ताच्या फुडें वचून ज्युडिशरी एक विशय आसा आनी लोकांक विश्वास आसता तो न्याय वेवस्थेचेर. आनी हांगासर हे सगळे मुद्दे खरे म्हणजे सुमोटो म्हणून घेवपाची गरज आसली आनी ते त्या पद्दतीन वचूंक जाय आसले. कारण ग्रावंड रियलिटी सगळ्याक दिसता. दुसऱ्या वेगळ्या कोणी सांगपाची गरज ना बाबा ही ग्रावंड रियलिटी म्हणून कोर्टाक सांगपाची तरी गरज ना. कारण न्याय वेवस्था आहा ती सर्वोच्च वेवस्था. न्यायाधीश आसा पळय तांकां आमी न्याय देवतेच्या समान मानतात. आनी हें जर आसा जाल्यार मागीर आतां हेज्या फुडें मागीर जावपाचें कशें हो प्रश्न महाराष्ट्रातली जनता आज विचारता. बरेचशे लोक फोन केल्याच्या नंतर ह्या गोष्टींचेर डिस्कशन करता आसतना सांगता की डेमोक्रेसी आनी उरोंक ना. आमी मतदान करप हें कित्याक लागून काय म्हणून, आमचो हक्क म्हणटा तो हक्क आसा काय म्हणून. आमी हक्कान एखाद्या पर्टिक्युलर एखाद्या कॅन्डिडेटाक आमी वोटींग केलें जाल्यार तें मत ताका पडटा काय म्हणून. आनी येदी व्हडली तफावत जेन्ना दिसून येता, नेमकें उलटें चित्र आसता, तेन्ना मागीर लोकांनी विश्वास कोणाचेर दवरपाचो. आज परत एकदा मूळ मुद्द्याचेर पावता आसतना इलेक्शन कमिशन आनी EVM ह्यो दोन गोष्टी जर सारक्यो नासात न्ही जाल्यार ह्या देशाचें डेमोक्रेटीक पद्दतीचे जे कितें यंत्रणा आसा पळय ती टोटली कोलॅप्स जातली. लोकशाही शाबूत उरतली किंवा ना हो आज प्रश्न सगळ्यांक पडलेलो आसा. आज इलेक्शन कमिशनाची जबाबदारी व्हडली आसा आनी हे 135 कोटी लोकसंख्या असलेल्या देशान EVM किंवा इलेक्शन कमिशन कोणाचें आयकतलो? लोकांचें आयकतलो की राजकीय नेत्यांचें आयकतलो किंवा पॉलिटिकल पार्टींचें आयकतलो? हो मुद्दो हांगासर म्हत्वाचो आसा. आनी इलेक्शन कमिशन जें आसा पळय ताका आपणाक जाय त्या पद्दतीन मनमानीपणान कशेंच वागोवंक गावपाचें ना. कारण हो डेमोक्रेटीक पद्दतीचो देश. डेमोक्रेसी म्हणटा आसतना ती डेमोक्रेसी इलेक्शन कमिशनाकूय लागू जाता. आनी हें महाराष्ट्रांतले जनतेन पुन्हा पुन्हा लोक सांगतात की जें कितें चल्लां पळय तें सारकें ना, आमकां EVM नाका. बरें, लोकांक जर EVM नाका जाल्यार इलेक्शन कमिशन इतको आग्रह धरपा फाटलें कारण कितें? होय मुद्दो मागीर चर्चेक येता. कारण लोक पोट तिडकीन उलोवंक लागले आज. कारण कितें तर आमकां विश्वास ना म्हणून, तुमी विश्वासार येता गमयल्या. अशा पद्दतीचें महाराष्ट्रांतल्या लोकांचें हें मत आसा आनी ह्या लोकांचें मत आमी आज तुमच्या समोर मांडटा. परत एकदां आज सांगपा सारको मुद्दो जो आसा तो इलेक्शन कमिशनान लोकशाही शाबूत दवरतलो जाल्यार इलेक्शन कमिशनान सारको वागचो पडटलो. लोकांचें म्हणणें आसा तें आयकून घेवचें पडटलें. फ्री अँड फेअर पद्दतीचें इलेक्शन केवळ वृत्तपत्रांनी आनी प्रेस कॉन्फरन्सांनी सांगलें म्हणून जावचें ना. फ्री अँड फेअर पद्दतीचें इलेक्शन जर जातलें न्ही जाल्यार इलेक्शन कमिशनान लोकांचें म्हणणें आयकचें पडटलें. लोकांक जाय ते पद्दतीन वयचें पडटलें. कारण हो देश आसा पळय तो शेवटाक ह्या लोकांचो देश. ही डेमोक्रेसी आसा पळय ती लोकांक लागून आसा.
त्यामुळे ज्या पद्धतीन आज महाराष्ट्राचे इलेक्शन जाला आणि जो निकाल लागला पळय तो अनपेक्षित आणि धक्कादायक असा आणि तो सगळ्यांकूच लागून धक्कादायक असा आणि जर अशा प्रकारचे धक्कादायक निकाल जर लागोंक लागले जाल्यार सत्ता मुजोर जावपाक टायम लागचो ना. सत्ता इतकी मुजोर जातली की लोकांक बुलडोजर चोडून वयतले. लोकांक आनी लोकांचे म्हणणे खंयचेच आयकून घेवपाची परिस्थितीन कोणूच आसचें ना. सगळें बुलडोज करून गेले वयतले. आजूय टायम आसा. हो देश हो सगळ्यान व्हडले लोकशाहीचो देश. आज जगभरातल्यो अनेक कंट्रीज आसा जे लोकशाहीचो मोठो देश म्हणून भारताक मानता. एका EVMांक लागून आनी इलेक्शन कमिशनाच्या मनमानीपणाक लागून ही येदी व्हडली डेमोक्रेसी आसा ती काबार जावंक जायना अशें लोकांक दिसता. आज माजी निवडणूक आयुक्त आसा ते उलोवंक लागल्यात. आज बरे एक्सपर्ट लोक आसात, राजकीय धुरीण आसात ते आज लोक उलोवंक लागल्यात. हे आमचें म्हणणें आमी आमकां सांगनात, हे त्या लोकांचें म्हणणें आसात. बरे बरे लोक आज सांगता की डेमोक्रेसी सारकी ना. हाज्या पयलीं एक जजांचे एक मंडळ 2-3 जजांनी येवन सांगलेलें आसा प्रेस कॉन्फरन्स घेवन डेमोक्रेसी धोक्यान आसा म्हणून. तरी हांगासले म्हणजे जी यंत्रणा आसा पळय ज्या पद्दतीन वयर उबें रावंक जाय किंवा जे सांगूंक जाय पळय ते सांगपाक तयार ना. आनी हें मौन जे इलेक्शन कमिशन पाळटा ते निश्चितच संशयाक वाव दिता. कारण कितें, जेन्ना इलेक्शन कमिशनाचेर आरोप जाता त्या टायमार क्लियर कट येवंक जाय. EVMाचेर जर आरोप जालो 99% चार्ज आसा EVM 3 दिसां नंतर सुद्दां हे जेन्ना लोकांनी दाखयलें पळय त्या टायमार थंय एक्ट जावपाची गरज आसली. एखाद्या खासदाराच्या एखाद्या आमदाराच्या गाडयेनसून जर EVM गेली जाल्यार थंयसर एक्ट जावपाची गरज आसा. EVM ही इलेक्शन कमिशनाची मालमत्ता, ती कोणाची प्रायवेट प्रॉपर्टी न्ही. आणि EVMा बाबत संदर्भात इलेक्शन कमिशन जे आसा पळय ते प्रचंड गंभीर रावंक जाय. कारण इलेक्शन कमिशन आसा हे डेमोक्रेसी ठरयता, हांगासर लोकमत ठरयता. जाल्यार इलेक्शन कमिशनान वेवस्थीत जागृतपणान हें करचें पडटलें. पूण ना, आज परिस्थिती कितें आसा, फाटल्या कांय इलेक्शनाक आमी पळयलें EVM आसा ती खंयच्या तरी पुलाच्या खांब्या पोंदा सापडूंक लागली, खंयसर तरी हॉटेलांनी सापडूंक लागली. म्हणजे इलेक्शन कमिशनाची विश्वासार्हतेचेर प्रश्नचिन्ह जर निर्माण जाता जाल्यार ते ह्या गोष्टीक लागून जाता. तेन्ना जे लोक जेन्ना आरोप करता तेन्ना खंय तरी तथ्य आसता, खंय तरी उजो पेट्टा म्हणून धुंवर येता, जाल्यार धुंवर बेश्टो येना. म्हणून आजूय टायम आसा. इलेक्शन कमिशनान आपली विश्वासार्हता जर वेवस्थीत दवरतले, विश्वासार्हता साबूत दवरतले जाल्यार लोकांचें म्हणणें आयकचें पडटलें. जे कितें क्वेरीज आसा, जे कितें लोकांचें म्हणणें आसा, जे प्रश्न आसा पळय ताका उत्तर मेळचें पडटलें आनी इलेक्शन कमिशनान तें दिवचें पडटलें. हें आमी महाराष्ट्रांतले सगळे जनतेचें जें म्हणणें आसा पळय तें आज हें म्हणणें आमी लोकांच्या समोर दवरलेलें आसा. तेन्ना इलेक्शन कमिशनान हाचेर जरूर विचार करचो अशें लोकांची मागणी आसा आनी लोकांचें म्हणणें आसा.